तिना रामदास वेळीप म्हाका 23 तारखेर त्या बियरान अटॅक केला. तेन्ना अटॅक केला तेन्ना हांव पयलो नासलो. फस्ट ताका पळयलो आनी तेणी हांव धांवपाक कमेस केल्या तेन्ना हांव पडलो तेन्ना म्हाका तेणी अटॅक केला. हांगा खुर्ची काडले सगळे हातून म्हणजे हातीचे हांगा फ्रॅक्चर ऑपरेशन केलें. हातीचे बी हे काडले आनी तेन्ना हांव धांवता आसतना हांव पडटकीर म्हाका तेणी अटॅक केला. अटॅक करतकीर म्हाका चान्स ना. हांवें ती कशें लटाफट करून हाती बी लागले आसा आनी ते लटाफट तेका उडयलो. एक दोन तीन फावटी तेका उडोवन दिले हांवें. एक दोन तीन फावट तेका उडोवन दिले. अशें करून ते लटाफट केली. तेची बारीक किल्ली आसल्या कारणान तेणी म्हाजेर चड अटॅक केलो. ते मातशें पिल्लू सायडीक वयतना तेन्ना लास्ट पॉयंटाचेर हांव लास्ट कसो जीव सांबाळून कसो वयर सरून येयलो आनी मातसो जीव वाचयलो. मागीर म्हाका रस्त्यार येवन पडलो. मागीर म्हाका हाडून पावयलें लोकांनी. तेन्ना म्हाका मागीर GSC हॉस्पिटलांत व्हेलो आनी हांव हॉस्पिटलांत आतां 8 दीस उरलो GMC तितून उरलो आनी आतां घरा आसा सद्या. तर तुमी आयज हांगा येयला. सांग मातशें कितें आहा, कितें तुका सांगपाचें आतां सांग. जागो खूब पक्षी आहा, खूब हें आहा, मोर आहा, आयकूं येता. आनी म्हाका दिसता खूब जानवरांय आहा. सो एक वायल्ड बेर ताजेर अटॅक जालो आनी तो सांगता ते भाशेन आमकां अशें दिसता की ताची जे वायल्ड बेराची भुरगीं धाकटीं पोरां आसलेलीं म्हणून गोडे तो वायल्ड बेर चड हें जालो आसतलो आनी ताजेर अटॅक केले. सो अटॅक करता आसतना म्हाका दिसता ताणें एक कशे भाशेन आपणाचो जीव सेल्फ डिफेन्स ताणें घास मारता आसतना तेजो ते हात तेणें तोंडार घातलो आनी पिवलो आसतलो घोडे ताका लागून ताका सोडलो आसतलो ताका. अकस्मात दिसली ताका तो कांय करपाक पावलो ना. धांवतना पडलो आनी तेच्या अस्वलान तेजेर अटॅक केला आनी तेगे धाकटो पेटो आसलेले आनी तेजेर ताका चड हें करपाक येयलें तें. तो एक दोन तीन फावटी तेजी उडी घातली तेणें अस्वलान. तो कशें आपल्या तो तेणी बी ताका सेल्फ डिफेन्स केला आनी मातसो जीव वाचोवन अशें ताका हें केलो अस्वलान. दोन तीन फावटी तेजे घास मारलो तेगे हाती तकली कानाचें घास मारलो आनी चेस्टा बी खंय नाका लागले आसा चेस्टा बी. अस्वल खंय मातशें हें केलें आनी तो कशें तरेन आपल्या खंय तरी धांवन येयलो रस्त्यार ताका लोकांक बोवाळ मारली तेणी